देश आतां सद्या केप्यां हाचें डिलिमिटेशन जाल्लें आसा. म्युनिसिपल कावन्सील जे वार्ड आसा तुमचे 13 वार्डाचें. सो हें डिलिमिटेशन जालां तें सारकें जालां अशें दिसता तुमकां? कितें आसता, प्रत्येक मनशाक म्हाका तें रॉंग दिसता, दुसऱ्या रायट दिसता, तिसऱ्या रॉंग दिसता. जेन्ना गव्हर्मेंट जे इलेक्शन कमिशन जेन्ना डिलिमिटेशन सांगता ते तलाठी असतात, BLO असतात, तेंकां घेवन ते मॅपींग करतात आनी ते भशेन ते जे भाग आसा, पार्ट आसा तो एक एक वार्डा भितर घालतात. आयज काल हांवें व्हिडिओ पळयलो की वार्ड जे आसात ते मेळटा तशे फोडले, हे जाले ते जाले अशें उलयतात. वार्ड हे जॉग्राफिकली सारकेच फोडले कडेन आसात, आमी पळयलां. पूण दूख कितें जालां कावन्सिलराक जावं बाकीची जे बसपाची तांकां दूख कितें जालां, हो भाग तितून गेलो, तो भाग हितून गेलो. म्हाकाय दूख आसा, जी विठ्ठला मंडीचें जे तेंगे आयकलें की विठ्ठला मंडी घातली, सायडीन घातली, MDR रोड क्रॉस करून घातली, ते विठ्ठला मंडीचें उलयता. विठ्ठला मंडीचें डेव्हलपमेंट 1 crore डेव्हलपमेंट स्पेंड करून थंय ब्युटिफिकेशन केलां. ती आख्खी जी विठ्ठला मंडी आसा ते आमची चेअरपर्सन जे आसा ते वार्डाक तेजी वाडा पडटा आनी ते 100% तेंका मतां पडटा न्ही. ही विठ्ठला मंडी ते हेच्यान गेले म्हणून आमकांय दूख आसा, पूण झगडी करून काय उपेग ना. कित्याक झगडी करून उपेग ना? चेअरपर्सनान जो वार्ड आसा तो 1200 सुमार तेगेली वोटींग, आनी तसोच आमोण्या जो म्हाजो वार्ड आसा तो 1200 तेकता. म्हणटकच 1200 वोटिंगां. आनी ते सायडीच्यान जर पळयलें जे शिरवय जशी एरिया आसा थंय 2 कावन्सिलर आसले पयलीं आनी आतां हांगा 2 कावन्सिलर, हे तशेंच उरले. आनी शिरवयची ते 2 कावन्सिलर आसले तेजे 5 कावन्सिलर जाले आनी तेंकां डिवायड करच्यांनी 750, 800, 750, 800 अशें करून ते 5 डिवायड जाले. आनी ही 1200 मतां जी आसा ती आमोणा एरिया ही तशी उरली. आनी MDR रोड क्रॉस करून वचपा जायना म्हणटा MLA उलयतालो की क्रॉस करून करपा जायना म्हणून. तेका बाबड्याक खबर ना हांगची हें दिसता म्हाका. MDR रोड क्रॉस करून पयलीं आमोण्याक पडलेली पिंपळकोटो आनी रवाभाट म्हणटा तें. आनी आयज ते पिंपळकोटा रवाभाट वार्ड नंबर 5 पडटा. तशी ही चड जाल्ले कारणान वोटिंगां ती तेणी ही विठ्ठला मंडी आसा ती वार्ड नंबर 5 घातली. हे जॉग्राफिकली सारकें आसा, जॉग्राफी रॉंग ना. पूण म्हाकाय दूख जाता की आमी कितें अशी घातली म्हणून कितें केस फायल करपाच्यो जावं ऑब्जेक्शन हाडपाचें. लोकांची दिशाभूल करप ना. लोकांक जे सविस्तर आसा जाल्यार म्हाजे बरोबर डिबेटी बसात. खंयची खंय घातला, आमोण्या व्हरोन हांगा घालूं ना, बोमडामोळा घालूं ना, आनी बोमडामोळा व्हरोन आमोण्या घालूं ना, शिरवय व्हरोन अशी मिसमॅच करूं ना. जें कितें जालां तें 99% रायट आसा. कित्याक हांवें चॅक केलो, म्हाका 7 दीस लागले आतां की हांवें चॅक केलो म्हाजो वार्ड. आनी जो आमचो वार्डाक कॅन्डिडेट बसपाचो आसा आमोणेचो जो भाग आसा तो म्हाजो भाग. ते म्हागे घरा शेजारी जी वोटां आसली न्ही ती कड्यार घातल्यात. जे कोण बसपा आसा तो कड्यार घातल्यात आनी म्हाज्या वार्डांतली ती काडून घेतल्यात. एक्चुली सारकें आसा. जो पळय तेणी जॉग्राफिकली केला तें सारकें आसा. आनी भिवपाची कसली गरज ना. कित्याक भिवपा जाय? जें कोणी काम केलां, लोक कशें आहा ती काम केलां जाल्यार लोक पावती दितले. हितून भितर कांयच प्रॉब्लम ना. विठ्ठला मंडी काडून गेली, हे भिले, प्रॉब्लम कांय ना. विठ्ठला मंडी 95% वोटिंगां आमचे चेअरपर्सन हेका पडटात. आमची चेअरपर्सना वार्डांत 95% वोटींग थंय पडटा. आनी ती येयलेली 600 मतां लीड येयल्ली. 600 मतांनी जो हो वार्ड नंबर 600 मतांनी ते लीड येयल्ली. भिवपाक कसली गरज आसा? तेगे आतां 130 मतां त्या वटेन गेली. जावं थंय 130 मतां गेली जाल्यार ती तेका तितली मतां कमी जाली आनी तेगेली वार्डाक तेका बरे भशेन डेव्हलपमेंट करपाकूय मेळ्ळो. इतले वर्स जाले तुमी ह्या म्युनिसिपालिटीन आसात. सो आतां तुमी म्हणपाक आमी उलयल्ले डेप्टी कलेक्टर जे डिलिमिटेशन जालां तें कट टू कट म्हळ्यार जे पयलीं मिक्स आशिल्ले खंय तरी वोटींग जंप जाल्ले तें आतां ताणें आपणान सारकें केलां म्हणटात. एक्झॅक्ट. लास्ट टायम कितें जाल्लें, जे घर आसा तें हितून आसलें तितून आसली. जेन्ना पोरून लोकांनी बोळा मारलो पब्लीक, बाबा आपल्या घर आसा पळय तें ह्या वार्डाक पडलां, हे भागाक पडलां, त्या भागाक पडलां. ती मिस्टेक्यो आयज रेक्टिफाय जाले कडेन आसा. कित्याक आमी रोल पळयले कडेन आसा, रेक्टिफाय जाले कडेन आसा. आनी हो पोरू जर तर 90% रोल शुअर आसलो 10% हे आसलो पळय, आतां हो 99% म्हाका दिसता 95 म्हणटा 99% वर रायट आसा. 1% बाबा कोणाले ती सायडीन ती एरिया म्हाका खबर ना, ती हाजेर अशें तशें आसूं शकता. पूण कितें आसा तेंची चूक ना, ती डिलिमिटेशन कर तेंची चूक ना. म्हाजें सांगता, म्हाजी हें आसा पळय सेक्शन 1 आसा पडटा म्हणून म्हाजें,
आनी म्हाजे बायलेचें सेक्शन 2 पूण हावज नंबर 176 पूण म्हागे बायल खंय पावल्या सेक्शन 2 पावल्या म्हणून म्हागे हांगा नांव आसा आनी तिगे 200 नंबराच्या फाटल्यान तेगे नांव आसा पूण ती मिस्टेक तेंची न्हू आमची मिस्टेक जेन्ना आमी बरोवन घालतात घोव आसा तेणें बायले थंय सायडीन तो सिरियल नंबर पेपर घालून तें बरोवन जर दिलें कोणा भियेलो जाल्यार तो भियेलो तुगे नांव तें ऑर्डर प्रमाणे येता ती मिस्टेक आमची. आतां कितें म्हणटात तुमी आतां इतले वर्सां जाले तुमी म्युन्सिपाल्टीन आसात जो कोण काम करता तो निवडून येतलो 100% न्ही जी पावती आयज तूं पळयला केप्यां कांयच डेव्हलपमेंट ना जे म्युन्सिपाल्टी थ्रू जाला तितलो डेव्हलपमेंट दिसता आनी लास्ट टायम म्हागे वाडा अशी प्रचार जाल्लो की आपूण हें करता तें करता कांय झिरो डेव्हलपमेंट पूण आयज चेअरपर्सनाच्या बाबू कोळेकराच्या आनी सीएमाच्या उपकारान म्हागे वाडाक 7 कोटी कामां दोनी वाडाक ते विठ्ठला मड्डी आनी हे म्हणटा पळय 7 वाडाक दोनी 6 आनी 7 वाडाक 7 कोटीची कामां अटेंड एबाव जाता म्हणटकच ती योगेश दलाला पडले कडेन आसात. थोड्या दिसांनी कोड लागची पयलीं ही कामां स्टार्ट जातलीं ही दिश्टी पडटलीं आनी हाय मास्क आसात ते 7 हाय मास्क 5 करून हाडल्यात टेंडर जाला तोय बीन इलेक्शना पयलीं दिश्टी पडटलो. म्युन्सिपाल्टीची कामां आसात एक 2 कोटीची जवळ जवळ आसात ती बी आतां थोड्या तेंपान दिश्टी पडटली म्हणटकच हे ओपोजिशनाक तांकां पोक जाले कडेन आसात. थोडी कोण विजिलन्साक कंप्लेन्स घालतात थोडी काम करता पुलीस स्टेशनाक फोन मारतात काम हाडायता वळखडार खंय आसा हे खंय आसा हें चालू जाले कडेन आसा तितून भितर कांय परवा ना. लोक शाळे आसात वाडाक जे कोणाक काम करता जो कोण लोकांक पावता लोक घरघरांनी बसता खबर घेता ते लोक निवडून येवपाचे. प्री मॉन्सून वर्क स्टार्ट जाला तुमचो प्री मॉन्सून वर्क ऑलरेडी स्टार्ट जाले कडेन आसा. सगळे हाफेन ही वाड कंप्लीट केले कडेन आसा म्हणजे 7-8 सुमार वाड जाले कडेन आसा थोडे वाड आसा ते कंप्लीट करतले एक लगातार आमगे चालू आसा. मुखाल्ल्या इलेक्शनाक कशें पळयतात तुमी लास्ट टायम तुमी गेल्ले बाबू कोळेकराचेच हेजेर म्युन्सिपाल्टीचेर सत्ता उरली आसा ताजें सो नेक्स्ट इलेक्शन कशें पळयत येता बाबूचो धबधबो 13 वाडा आसा. बाबू कोळेकर धबधबो हो 13 वाडा आसा. बाबूचो प्रयत्न आसतलो 13 बाबू आनी 0 ऑपोजिशन हे तेगेलो प्रयत्न आसतलो पूण आमी चडांत चड 10 ते 11 हे काडपाचो प्रयत्न आसतलो.